भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. देवाच्या उतरान उदीस आज आमी आराम करता. मोगाच्या न्हू जण एकल्यांक एक आशिर्वाद आसो बेसांव आसो कुरपेचो दीस सर्गेचो बाप जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तुमकां प्राप्त करूं दी. उतार म्हणटा देवाचे उतार म्हणटा. साम 143 वर्स 8 आमकां सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे म्हणटा. देवाच्या उतरान आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. देव उलयलो आनी सगळे उपजाले. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या उतराचेर हो दीस आज आमी आराम करता आसतना काळक्या फालक्यान तूं सल्लारी तुजो देव तुज्या पक्षाक आसा. हर एक वायटा विघ्नाच्या वेळार देव तुका सोड घालचो ना. तो तुका राखतलो, तो तुका सांबाळटलो, तो तुज्या लागीं आसा. कित्याक देव तुज्या मोगार आसा. म्हळ्यार देवान तुजें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचेर आज कांतयला. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज असल्या देवा थंय वळवो जाता आसतना जण एकले म्हज्या फाटल्यान म्हणा. साम 143 वर्स 8 देवाच्या उतरा मरिफात देवाच्या उतराच्या आदारार हो दीस आमी आराम कर म्हणया. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. कित्याक तुजेर हांव विश्वास कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय. चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. कित्याक म्हजें काळीज तुका
उबारता सोम्या जेजू सोम्या तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता तुझे उतार म्हाका जिवीत सोम्या दिता जेजू सोम्या तुझे उतार म्हाका चलोंक शिकयता तुझे उतार म्हाका चलोंक शिकयता सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या उतरांत जिवीत आसा तुझ्या उतरांत जिवीत आसा जीव दिवचे उतार जीव दिवचे उतार जिवीत दिवचे उतार जिवीत दिवचे ह्या उतार सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव वेळार उबान धरता हांव उबान त्या धरता उतराचेर हांव पातयेता त्या उतराचेर हांव त्या पातयेता उतरा प्रमाणे हांव चलता त्या उतरा प्रमाणे हांव जिवीत चलता दिवच्या उतरान जिवीत दिवच्या उतरान जिवीत दिवच्या उतरान जिवीत दिवच्या उतरान आज म्हाका सोडय सोम्या आज म्हाका सोडय त्या सोम्या उतराद्वारी त्या उतराद्वारे म्हाका नवो कर सोम्या म्हाका नवो कर सोम्या सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका सगळे दी देवाच्या उतराचेर आयचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करता आसतना जण एकली आज विस्वासान मागता आसतना हे उतार उसारता आसतना तुमच्या काळजांत असले भिरांत देवाचे उतार पयस करतले तुमच्या मोतींतली इराराय बेसर अडकळ्यो अडचण्यो बनपासा बनकणी सगळे तुमच्या तोंडां पयस जावन तरतले कित्याक म्हणल्यार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर येयले उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा जेजू उलयलो लाजरसो जीव मेळ्ळो आज तेच उतार ह्या सकाळीच्या वेळा उबान धरता आसतना तेच उतार उसारता आसतना तेच उतार परत्यान परत्यान म्हणटा आसतना तुमची आळसाय तुमची अडकळ्यो तुमची अडचण्यो तुमच्या शिरांक तुमच्या हाडांक परत्यान नव्यान जेजू भलायकी दितलो ह्या वेळा आज त्या उतराचेर पातयेवन आज त्या उतराचेर म्हणया सोम्या जेजू सोम्या त्या जेजू तुझ्या उतराचेर त्या तुझ्या उतराचेर त्या तुझ्या हांव उतराचेर पातयेणी दवरता हांव हांव पातयेणी दवरता हांव पातयेणी तुझ्या दवरता. उतरांत जिवीत आसा तुझ्या उतरांत जिवीत तुझ्या आसा. उतरांत जिवीत आसा तुझ्या उतरांत जिविताचे आसा. उतार जिविताचे उतार. जिविताचे उतार जिविताचे हांव उतार. उबान धरता हांव उबान धरता. जिविताचे उतार जिविताचे उतार. हांव उबान धरता हांव उबान धरता. जिविताचे उतार जिविताचे उतार. हांव उबान धरता हांव उबान धरता. जिवीत दिवचे उतार जिवीत दिवचे जिवीत उतार. दिवचे उतार जिवीत दिवचे हांव उतार. मानून घेता हांव मानून हांव घेता. मानून घेता हांव मानून घेता. सकाळी फुडें सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका कित्याक दी. तुजेर हांव विस्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास कित्याक तुजेर हांव दवरता. विस्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव हांवें विश्वास चलोंक दवरता. जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय. चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. एक घडये उतराचेर पातयेवन आज खंयचे वाट तुवें चलोंक चिंतलाय जावं फुरो विजा खातीर की जावं फुरो इंटरव्यू आसा की तुजी जावं फुरो कितेंय घेवंक चिंतलाय जावं फुरो खंयची वाट तुवें आज धरूंक चिंतलाय ती वाट सर्वेस्पराच्या हातांत जेजूच्या नांवान आज आमी समर्पीत कन सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया प्रत्येक तरान आज सांगाता म्हणटा आसतना स्वामीची दैवी सगत आज आमी अनुभव करूं शकता कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास हांवें दवरता. चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट हांवें म्हाका चलोंक दाखय. जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका कित्याक दाखय. म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका कित्याक उबारता. म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका तुज्या उबारता. काळजांतले भिरांत हसकतकाय असमाधान हिराराय जावं फुरो खावचणी ही सगळी ह्या सकाळीच्या वेळा तुका सोडण्याच्या खातीर विशेष ते म्हणया कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका कित्याक निवार. हांव तुका शरणा येता कित्याक हांव तुका शरण तुजी येता. खुशी करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक म्हाका कित्याक शिकय. तूं म्हजो देव कित्याक तूं म्हजो देव. तुजी खुशी करूंक
म्हाका शिकय तुझी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तू म्हजो देव कित्याक तू म्हजो देव कित्याक तू म्हजो देव कित्याक तू म्हजो देव तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोन व्हरून सपाट मार्गार म्हाका चलोन व्हरून सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझ्या नांवा खातीर तुझ्या नांवा म्हजो खातीर जीव सांबाळ म्हजो जीव सांबाळ म्हजो जीव सांबाळ म्हजो जीव म्हजो सांबाळ जीव सांबाळ म्हजो जीव म्हजो सांबाळ जीव सांबाळ म्हजो जीव देवाचे सांबाळ उतार देवाचे उतार जिवे जिवे देवाचे उतार देवाचे उतार क्रियात्मक सर्गेच्या बापा सर्गीच्या त्या बापा तुझ्या उतराचेर या तुझ्या परवसो दवरन गर्वसो हो दवरन सकाळचो वेळ हो सकाळीचो हो वेळ दीस हो दीस आम्ही आराम करताव आम्ही आराम करता बापा बापा तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान तुझ्या कृपेन तुझ्या कृपेन तुझ्या सक्तेन तुझ्या सक्तेन आमका भर बापा आमका भर बापा सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या जेजू उतरांत तुझ्या उतरांत आज म्हाका जिवीत लाभोय आज म्हाका जिवीत तुझे लाभोय. उतार उसारला तुझे उतार तुझे उतार सत मानला तुझे उतार सत तुझ्या उतराचेर पातयेला तुझ्या उतराचेर हांव पातयेला. आज म्हाका सुटका लाभोय आज म्हाका सुटका आज म्हाका लाभोय. सडवण लाभोय आज म्हाका सडवण तुझ्या लाभोय. उतरान म्हाका जिवीत लाभोय तुझ्या उतरान म्हाका तुझ्या जिवीत उतरान लाभोय. म्हाका जिवीत लाभोय तुझ्या उतरान म्हाका तुझ्या जिवीत उतरान लाभोय. म्हाका जिवीत लाभोय तुझ्या उतरान म्हाका हांव जिवीत भायर लाभोय. वेता आसतना हांव भायर वेता हांव आसतना भितर येता आसतना हांव भितर येता तुवेंच आसतना म्हाका राखून व्हरीचे तुवेंच म्हाका राखून बरी ह्या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हज्या वेळार भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या कुटुंबादाराक म्हज्या कुटुंबाक ते उतार प्राप्त जावं दे ते उतार प्राप्त आनी जावं तांकां दे. सुटका प्राप्त जावं दे आणि तांकां सुटका आनी प्राप्त तांकां जावं सडवण दे. फावो जावं दे आणि तांकां सडवण सगळ्या सांकळेत हांवन सगळ्या तांकां सडवण लाभोव दे तांकां सडवण लाभोव सर दे. आमी हाता घालच्या कामाचेर सर आमी आतांच्या कामाचेर तुझ्या उतराचो आशीर्वाद देवन येवं दे तुझ्या उतराचो आशीर्वाद देव आमची काळजां मोना आमची काळजां तुझ्या मना. उतरान संतोषूं दे तुझ्या उतरान संतोषूं दे सगळे आमी सांगता म्हणून उतार देवाचे म्हणून त्या उतराचेर पातयेवन विस्वासान म्हणया वेळार उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जिवीत ताजे वैसम्या काढो त्या उतरान सगळ्यात आसा ते उतार उसारला आमी वेळार ते उतार तो घण करता आसा वेळार ते उतार तुझ्या शिरा शिरांनी तुझ्या रक्ताच्या खणा खणांनी आज तेच उतार या वेळार देवन येते आसा आनी आमकां सुटका लाभयते आसा उतार देवाचे उतर देवाचे उतर मोगाचे उतार उतर जीविताचे त्याच उतरान सकत आसा वेळार काळो दिवरावचे उजवाड फांको भुसवाड फांकोचे देवाचे उतार जावन आसा तुझ्या निराशपणांत आज तुका सुटका आनी सडवड लाभोव दे सगळ्या गांवचेणीत तुका सुटका लाभोव दे परत म्हळ्यार उतार देवाचे कोणाक गँग्रीन जाला कोणाची बीपी हाय आसा कोणाची शुगर हाय आसा आज तुझे इंटरव्यू आसा आज त्या भुरग्याची एग्जाम आसा ते उतार तांकां प्राप्त जावं दे आनी जाणवायेन बरोव दे दैवी संगतेन बरोव दे तुजो बिझनेस आज देवाच्या उतराद्वारे तुजो बिझनेस इम्प्रूवमेंट जावं दे तुजो दिसपट्टो ग्रास तो सर्गेचो बाप तुका प्राप्त करूं दे तुझे सगळे उणेपण गांवचेणी भिरांत अडकळे अडचण तुका सोडून वचूं दे वेळार परत म्हणया उतार देवाचे सगळे संगतळ म्हणया उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे उतार काळो दिवरावचे वैसम्या उजवाड भुसवाड फांकोचे सर्गे वाडा सर्गीचे वाट दाखोवचे देवाचे उतार खंयच्या मनशाचे उतार नाही ते देवाचे उतार तुझ्या आज जिविताक एक आधार जावन आसा तेच उतार तुका सगळं दिता ते उतार तुका फळ दिता सगळे तुझ्या माइंडात ते नेगेटिव्ह सगळे पयस वचून त्या वेळार समाधान दिवचे उतार संकसाय दिवचे उतार जदान ते तुका पुसून काडचे उतार नवे जिवीत दिवचे उतार उजवाड फांकोचे
सर्गे वार्ता गोचे सर्गे वार्ता गोचे उदर देवाचे उदर मोगाचे उदर जीविताचे काळोख निवरावचे उजवाड पागोवचे सर्गी वार्ता गोचे सर्गी वार्ता गोचे मगाचे देवाचे उतार आम्ही उसारल्या त्या उतरान सकत आसा त्या उतरान बोळ आसा त्या उतरान हर एक दिसा तुका आनी म्हाका जिवीत मेळटा कांयच म्हणनाका ते 10 पटी देवाचे तर उसारा पळय आमच्या मगाचेर कितले नेगेटिव्ह तुज्या मतींत आसा हे सगळे नेगेटिव्ह हांव आज तुका सुटका आनी सडवण लाभनागी एगडी कीर्तनांत 59 ओळ 16 एगडी वाच्या कीर्तन साम चॅप्टर 59 वर्स 16 उतार आमकां अशें म्हणटा की पूण हांव तुजे सक्ते विशीं गायतलो पूण हांव तुज्या सक्ते विशीं गायता सकाळी तुज्या मोगाची स्तुती सकाळी करतलो तुज्या मोगाची स्तुती करतलो कित्याक तूं जावन कित्याक तूं जावन असलोय म्हजें कोटे मुझे कोटे तूं जावन असलोय मुझे कोटे म्हज्या कश्टांच्या दिसा म्हज्या म्हजो आसरो कश्टाच्या दिसा म्हजो आसरो म्हजो आसरो म्हज्या कश्टाच्या दिसा म्हज्या कश्टाच्या दिसा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो एक अपूर्वायेचें उतार आमकां जण एकल्या सांगता की तुज्या कश्टाच्या दिसा तुज म्हजो आसरो जावन आसा आमच्या कश्टाच्या दिसा ह्या संवसारांतलो खंयचो आसरो मेळनातल्या वेळार देव आमचो आसरो जावन रावता त्या खातीर इम्पॉर्टंट एक विशय जावन आसा आयच्या दिसा पहिल्या कोरिंथरांत 23 वर्ड 16 सांत पावलो आमकां अशें म्हणटा की तूं एक देवाचें मंदीर जावन आसा आज हांव देवाचें मंदीर जावन आसा देवाचो पवित्र आत्मो देवाचे दैवी शक्तीचो आत्मो आज तुज्या आनी म्हज्या भितर काम करता आसा आनी तुज्या आनी म्हज्या भितर तो आसा त्या खातीर तूं सिंपल न्हय जायते पळय म्हणटा हांव युजलेस हांव कांय कामां असो न्हय जायते पळय म्हज्यान आनी कितें करूंक जाता वर्सां उतरली आनी खंय हांवें वयर येवचें जायते आमचे मदीं नेगेटिव्ह आसा कित्याक आमी पॉझिटिव्ह चिंतिना म्हज्या मगाच्यानो 100 वर्साच्या प्रायेचेर अब्राहमाक जर देवान भुरगे दिला जाल्यार तुका ह्या वर्सा जिबल्याच्या वर्सा घर घेवंक जावना एक घर दिना की तो जावं तुज्या भुरग्यांक विसत नासतना 2 वर्सां ताणूं घरांत कश्ट जाता जर तुज्या भावार्था प्रमाणे तुज्या भुरग्याक वाट दाखयनाय तो आयचे मागणे आमी भावार्थान कशें वाडोवंक जाय भावार्थान कशें वाडोवंक जाय म्हज्या मगाच्यानो हांव तुमकां एक घडीच सांगता 2019 लॉकडावनाच्या पयले हांवें सांगता खरी काली सांगलें आजय सांगता आसा डिसेंबर 26 हांव आनी भाव रॉयसन पयले आमी नायट 11 to 5 o'clock म्हणशें राती मागणे करून थारायले ताचे पयले घडीत आसा त्या पयले घडीत आसा 22 डिसेंबर हांव पवित्र संस्था वरान वर हांवें पवित्र सक्रामेंताले बसचें म्हळ्यार म्हाका मस्त एक आशा सक्रामेंताले बसचें म्हळ्यार म्हज्या म्हाका 22 डिसेंबरांत हांव पवित्र सक्रामेंताले मागता आसतना एक दर्शन हांवें पळयल्लें तें दर्शन अशें आसलें की हांगा घालता बरें करून एक सुको रूख ह्या सुको रूख ताच्या कुशीन आनीक पानां आसलो 5वो रूख पानां आसलो 5वो रूख ह्या सुक्या रुखाक हांव पळयता आसा तातूंत कांयच ना सुको रूख उबो आसा ताच्या मुळांत कोणूच ना इवन त्या रुखाच्या वयर 1-2 सुकणीं बसून कांयच ना देव म्हणटा ह्या सुक्या रुखाक पळय ह्या सुक्या रुखाक पळय आनी म्हज्या दर्शनांत त्या सुक्या रुखाक हांव पळोवन आसूं थोड्या वेळांनी हे 5वो रूख म्हाका देवान दाखयलो आनी ह्या 5व्या रुखाक पळय आनी पळयता आसतना तातूंत सुकणीं बसून आसली
ताच्या मुळांत लोक बसून आसलो आनी मात्र न्ही की तो रूख फुलोन आसलो, पाचवो जावन आसलो. म्हाका दर्शन समजोंक ना. हांवें विचारलें देवा कितें? म्हाका कांय आन्सर मेळोंक ना. मागीर म्हाका बँकाक वचूंक आसलें. हांव बँकाक वता आसतना हांव पळोवन आसा की सेम दर्शन त्या बँकाच्या मुखार एक सुको रूख आनी पाचवो रूख. म्हाका शॉक. हांवें दर्शनांत 1 घंटा पयलें पळयल्लें, सेम हांगा तो रूख आसा. थोडो वेळ हांव त्या रुखाच्या लागीं रावलो आनी पळोवंक लागलो सुक्या रुखाक आनी पाचव्या रुखाक. सुक्या रुखाच्या मुळांत कोणूच ना. इवन सुको रूख आपल्या इतल्याक शांत आसा. पाचवो रूख हांव पळयता जायत्या पारवे आसले, कावळे आसले. ताच्या मुळांत जायती भाव भयणी ते बसून आसली या उबे रावन आसली. सावळी घेवन ती संतोश पावताली. म्हाका बघूंक कर कितें भोगलें की देवान कित्याक हें दाखयलें म्हाका समजोंक ना. 26 आमी डिसेंबर नायटा मागण्या बसल्या. 27, 28 पळया देव विस्वासी कितें तुका सांगूंक आसता तें सगळें तूं उगडापण करता. देव म्हणा लागलो की तुवें सुक्या रुखा बरी जावचें न्ही, तुवें सुक्या रुखा बरी जावचें न्ही. पळय त्या रुखाच्या मुळाक कोणी उदक घालिनात, त्या रुखाक कोणी लेखिनात. इवन त्या रुखाच्या वयर कावळे बसना, पारवे बसनात. ताच्या मुळांत ती कोणी ना. तुवें पाचव्या रुखा बरी जायचें. तुवें पाचव्या रुखा बरी जायचें. पाचव्या रुखाच्या पळया त्या रुखाच्या भितर घोटाळा बांदलात. इवन सुकणीं आसात, पारवे आसात, कावळे आसात आनी संतोष भोगतात. त्या सावळेंत संतोष भोगतात. ताच्या मुळांत उदक आसा, लोक आसा, सावळी घेतात, लोक संतोष भोगता. तशें तुवें जावंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू एक दर्शन म्हज्या मोतींत जायते परतून घडोवंक सुरू जालें. इवन ती नियाळोवंक सुरू केलें. तेच्या मागीर कंटिन्यू 11 to 5 हट बांदून म्हणल्या बरी हांवें बायबल वाचूंक सुरू केलें. देवाच्या मोगाची, देवाच्या उतराची गोडसाण हांवें आनी चड सोदूंक सुरू केलें. कित्याक म्हणल्यार जायते वर्सां कॅरिस्मेटीक हांव त्या 150 रिट्रीट हांवें केलात ऑलरेडी. देवाच्या मोगाची गूण रूस आनी गूण मोगाचो अर्थ हांवें सोदून घेतलो. म्हज्या मोगाचें ते 3 म्हयने होल नायट 11 to 5 म्हणशें आमी वाचलो बायबल मात आनी संवसार केलो मातलें. आज पाचव्या रुखा बरी देवान म्हाका केलें. संवसाराचेच म्हणना म्हजी भुरगीं पाचव्या रुखाच्या मुळांत आसरो घेते आसात. म्हजें कुटुंब पाचव्या रुखाच्या मुळांत आसरो घेते आसात. तातूंत म्हजी भुरगीं फळां दीक जावन संतोश बरी जाते आसात. आज म्हज्या मोगाच्या भावानू आनी भयण्यांनू आमी पाचव्या रुखा बरी जायची. संवसाराक आमी पाचवो रूप जावं की पुरो जाल्यार ताचेर वर्थ तें आमच्या कुटुंबांत तें पाचवो रूख जायचें. त्या पाचव्या रुखाच्या मुळांत तुज्या बायलेन, तुज्या पत्नीन, तुज्या पतीन, तुज्या भुरग्यांनी संतोषान त्या पाचव्या रुखाच्या सावळेंत आसरो घेवची. आमी जायते पटे ड्रायनेस सुकल्या रुखा बरी जाता. समाज ते पाचवो रूख जायचे. इगर्ज मध्ये ते पाचवो रूख जायचे. संघ संस्थेने पाचवो रूख जायचे. त्या पाचव्या रुखाच्या सावळेंत आज म्हज्या मोगाचें वाड्या जमत्यो बरे गूण, बरे फळ, संतोष बरी जिवीत आमी जिवंक हांवें आनी तुवें हे पाचवो रूख जावंक जाय. कितल्या पटी आमी सुकल्ल्या रुखा बरी जाता. म्हाकाय कांय बेनिफीट ना, दुसऱ्यांक कांय बेनिफीट ना. तशें जावंक नजो म्हज्या मोगाचें न्हू. आज म्हजें तुजें मोल कितें म्हण एकडे आमी चिंतूंक जाय. हांगा 2 ट्री आमी घालते आसा. एकडे पळया तुमकांय कळटा. तुमी पळयल्यार जावं पुरो एक मेल्ल्या रुखाच्या मुळांत कांयच थंय रावूंक जायना. इवन तो रूख युजलेस. एक पाचवो रूख, एक बरो पाचवो आंब्याचो रूख आसता तुमच्या घरांत. ताच्या मुळांत सावळी आसता. मात्र न्ही ते खुशालकाय, संतोष, समाधान विंगड जावं आसा. आज पाचवो रूख न्ही, रूख जायचे पाचवो हांवें आनी तुवें जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या द्वारी जायते कितें ना कितें घेवंक जाय. हांव पळयता कितल्या कडेन देवाचें दिवंक येता लोकांची जिवीत संतोष, शांती, समाधान. म्हज्या मोगाचें न्हू हे पाचवो रूख आज कुटुंबाक मात्र न्ही की
समाजी ते पांचवो रूख हांवें तुवें जायचें त्या खातीर देवान तुका आरे म्हाका रचला न्हय गी त्या खातीर त्या देवान तुका आनी म्हाका विसरून काडला न्हय गी जायते पोटी आमी मुतीच्या अस्कत काय द्वारी आमचे कडेन सगळी तालंतां आसा खंयची तालंतां तुमच्या भितर नात सगळी तालंतां आसा म्हाका एक उडास आसा लॉकडावनांत हांवें सांगलां ही टेस्टिमनी लॉकडावनांत गोपार गांवांत आसलो इंडियाक येवन पावलो आनी ही भयणेक 2 या 3 भुरगीं आसलीं जायते कश्ट आसले तिका तिचे खंयचे कितें करचें खंयचो बिजनेस कांय कळीत ना गोवाक दुसरो बिजनेस करूंक कळीत ना आनी मागणें हर एक दीस आयकूंक सुरू केलें तिणें म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस भुरग्यां खातीर म्हण एक केक केली तिणें आनी ती केक भुरग्यांक भारी लायक जाली दुसऱ्या दिसांच्या घरा सैरी येवचेर आसली त्या सैरेक ती केक करून दिली सैरी हॅप्पी जाली आनी ती म्हणाली कित्याक तूं केक करून विकूंक सका न्हय तूं आनी मात्र न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू केक करून विकूंक सुरू केल्या भयणीक आज कितकाय भाव भयण्याक बरें जेवण बरी केक बरो सलाड रांदून दिवन खंयतान खंय ती पावोवंक सुरू जाली त्या खातीर आमच्या भितर कोणाय भितर तालंतां ना म्हूण चिंतचें नाका हांवें अमेरिका गेला मात्र मस्ता म्हूण चिंती नाकात जावं फुरो हांवें थंय कंपनीन काम केलां मात्र मस्ता आनी नाजाल्यार मेलोच म्हूण चिंतचें नाका कित्याक म्हळ्यार हर एकल्या भितर तालंत आसा त्या खातीर तुवें देवाच्या आश्रयांत रावूंक जाय Psalm 91 verse 192 हर एकड़े वाच्य उतार एकड़े आयको आमी कीर्तन 90 आणि 1 ओळ 1 आणि 2 एकड़े वाच्य आमी जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर पदवेदाराच्या सावळेंत तो वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा आणि सर पदवेदाराच्या सावळेंत तो वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तू म्हजो आसरो म्हज्या मोगाचें कित 4 घंटे आमी मोबायला वेस्ट करच्या बदला मोबायल आमकां जाय गरजेचें हांव नाही म्हणना गरज कित्याक थोडी मेसेज आमकां इम्पॉर्टंट आसतात फोन आसता परतून म्हणटा कितली भाव भयणी लास्ट ब्रेसरा सुमार 48 वर्साचो भाव व्यक्ती कावन्सिलिंग आयलो म्हणटालो की ब्रदर हो मोबायल म्हज्यान सोडूंक जायना हाच्या द्वारी म्हजे बायल मोग करतले बायल म्हजे तो सेपरेट गेला कितले पटी म्हज्या मोगाचें थोड्या विशयांत आमी सत्राय घेवंक आसता म्हज्या मोगाचें आमी कोणाच्या आश्रयांत ह्या संवसारांत आसा आसरो आमचो देव तुका मल्टी टॅलंट देवान दिला वर्ते देणे तुका देवान दिला तुज्या हातांत सगळें देवान दिला हांव केन्नाय फ्लायटार पयण करता आसतना आमी चिंतचे देवान मनशां कितलें गिन्यान दिला कितली जाणवाय दिला हे फ्लायट कशें उडटा काय म्हूण म्हज्या मोगाचें असली गिन्यान देवान जणेकल्यांक दिला विंगड तुजी गिन्यान दिला आमी त्याच स्वदेश स्टक जावन आसा आमी थंयच सजे थंय थावनच आमी उदारगते पावचे ना तूं परमोन्न देवाच्या सावळेंत रावताय परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावताय ताचे ते वंदवंत उंची येताय 5व्या रुखा बरी तो देव तुका करतालो त्या 5व्या रुखा पळोवन बरे 4 फोटे काडटाले 5व्या रुखा पळोवन प्रत्येक तरान लोक खुशाल पावतलो त्या सावळेंत लोक रावतालो सुकणी प्रत्येक तरान पारवे कावळे संतोष बरी जाताले म्हज्या मोगाचें आज 5वो रूख समाजीन तुज्या कुटुंबांत तुवें जावंक जाय आज समाजीन तुज्या कंपनीन तुज्या कामांत हे 5वो रूख तुवें जावंक जाय त्या खातीर उतार देवाच्या म्हणटाने की आमी आयकल्ले इसाया प्रवाद पुस्तकांत 9 ओळ 15 आणि 16 अशें म्हणटा आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 59 आणि 16 तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 5 तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुका देवाची वळख देवाक तुजी वळख आसा तुवें 5वो रूख जायचें म्हणून ह्या संवसारांत देवान तुका लायला त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हांवें तुवें हे 5वो रूख जाय 5वो रूख जायचें मात्र न्ही आज देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा जण एकल्यांक अशें म्हणटा की किर्तनांत म्हज्या मोगाचें किर्तनांत 40 ओळ 1 म्हणटा की देवच आमचो आसरो त्या आसऱ्या खाल आज आमी जेवया आज जावन एकडी चिंता
जायतरी फेल म्हण चिंतलेली, कांयच ना म्हण चिंतलेली, हे दुपरतून म्हणटा हे 2 रूख पळय आमी खंयच्या रुखा बरी आसा, या कायनातल्या रुखा बरी गे, मेल्ल्या रुखा बरी गे, जिबितूच्या 5व्या रुखा बरी गे. त्या खातीर किर्तनांत 22-23 म्हणटा की समीस म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. त्या गवळ्या सांगात तूं रावताय, त्या गवळ्या सांगात एक जावन रावताय, त्या तुज्या आसऱ्यान तुजी भुरगीं बाळां, तुजो पती, तुजी पती संतोश बरी जाता. दुसरें ह्या संवसारांत कितें आसा म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी आसचे मोटवे 4 दिसाचे पयलीं आपूण बायन मोगान आनी दुसरें आदार जावन हेरां बऱ्या पडटे जिवीत आमी जियोया. सर्गीचो बाप आयच्या दिसा तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी, बेसांवांनी, कृपेनी भरून दी. आमेन. मोठवे मागणें करया. मोगाळ बापा, आज आमी मागता विशेष रितीन तुजी सकत तुज्या भुरग्यांचेर वतय. बापा, तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज आमकां जण एकल्यान सुटका आनी चडवण लाभय. सगळ्या वायटांतावन आज आमकां निवार. बापा, आज आमी मागता आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या ह्या जण एकल्या भाव भयणांचेर तुजी काकूळत, तुजी कृपा, तुजी सकत वतय. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज जण एकलो सो दीस एक आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो, दैवीक सत्तेन भरलो जावं दी. खंयच्याय कुतांतराक, ह्या वायटाक, ह्या बंदकणीक आमी वळख जायनाशे सम्या तुज्या आसऱ्यांत, तुज्या आसऱ्यांत रावो. आज म्हाका आनी हांगासर जण एकल्या तीस कृपा, तीस सकत, तीस बळ दी म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. मोगाचें न्हू, त्या दीस आमी पळयले एक दर्शन, मात्र न्ही सेम परतून पळयले 2 रुखाची गडिता. हांवें त्या दीस म्हज्या जिवितांत चिंतलें की हांवें एक सुको रूख जावंक नजो, 5वो रूख जायचें म्हणून. त्या दीस जावन येवकरिस्तांतलो जेजू मुखार बसलो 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 बसलो. म्हज्या मोगाचेर तुमच्या जिवितांत तुमी फळां दीक जायची. सलवणी अनुभव करून सकयल पडलेली आमी न्हय, आमी देवाची भुरगीं. आमकां जण एकल्याक देवान विसरून काडला. उतर प्रायर आसल्या न्हू, हांतुळ्यान आसल्या न्हू, जांफरो आज तुमकां गँग्रीन जाला, आज तुमकां जांफरो कॅन्सर आसा जांफरो जाल्यार देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. कित्याक ताच्या हातांत आसा सगळें. ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो दीस सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां जण एकल्याक फोव करूं दी. फेब्रुवारीच्या 28 तारखेर, मार्चाच्या 1 आनी 2 तारखेर विशेष पेकोडेची रेटीड सुकाय नासतना थोडीच नांवां आसात. विकी तुमच्या नांवां दाखल करा आनी येया सोमेच्या दैवी सक्तेन भरच्या खातीर. हे जावन आसा नल्ला सुपारा वेस्ट राजवोडी म्हणल्यार सुवातेर तुमकां येदूंक शकला. आनी हांगा फोन नंबर आमी घालते आसा. दयेन त्या फोन नंबरार तुमी वॉट्सअप करा आनी रेटीड बूक करून ह्या व्हडा संख्यान ह्या प्रेसरा 7 था 9 वरां पर्यंत विशेष एक सुटकेचे मागणें आसा. ट्रान्सलेट आमी हिंदी दवरतले. त्या खातीर कोणाकी येवंक जाय तांकां घेवन येया आनी जेजूची वळख आमी एकामेकाक दिवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजे 2 वर्साचे भुरगें राती सारकें निदान जातलें आनी घडी घडी ते उठतले जाल्ल्यान आमकां मस्त प्रॉब्लेम जातले. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी विशेश तरान सुटकेच्या 4 दिसांच्या आराधनांत हांवें भाग घेवन म्हज्या भुरग्याक जेजूक सरेंडर करून हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजें भुरगें राती सारकें न्हिदता आनी एक पोटी उठनासतना ताका बरी न्हीद फावो जाता देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. दुबय थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, गेल्या त्या बुधवाराक म्हाका म्हज्या लेफ्ट शोल्डरांत कठीण दूख आसलें. 7 दिसां थावन तें दूख आसलें. त्या दुखे वरवीं म्हाका खंयचेंय काम करूंक जायनासलें. इवन म्हजें शोल्डर मूव करूंक सयत म्हाका कश्ट जातालें आनी दुखतालें.
दनपारच्या स्पेशल सुटकेच्या आराधनाच्या वेळार हांवें म्हज्या बुजाचेर हात दवरलो. केन्ना ब्रदर प्रकाशान सांगलें की कोणाच्या बुजांत आनी पाटीच्या कणांत दूख आसा त्या जाग्यार हात दवरून मागा आनी जेजू तुमकां गूण करता म्हणून. त्याच वेळार म्हजो हात हांवें म्हज्या बुजाचेर दवरलो आनी मागणें केलें. तक्षणच जेजून म्हाका स्पर्श केल्लो अनुभव जालो आनी म्हज्या बुजांत आसलेली दूख कंप्लिटली नपैत जाली. तेच घडी हांव संपूर्ण गूण जालां. आतां म्हजें लेफ्ट शोल्डर मूव केल्यारय म्हाका दुखाना. म्हजें दूख गेलां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 62 वर्स 1. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचें म्हाका तारण मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या पाटीच्या कणांत सकयल कठीण दूख आसलें. त्या दुखी वरवीं म्हाका चड वेळ बसूंक जायनासलें, उठूंक जायनासलें, खंयचेंय काम करूंक जायनासलें. त्या कठीण दुखे वरवीं हांव वळवळून आसलें. हांव 4 दिसांच्या विशेष सुटकेच्या आराधनांत भाग घेवन 4थ्या दिसाच्या सुटकेच्या आराधनांत ब्रदर प्रकाशान सांगलें की खंयच्या जाग्यार तुमकां दूख आसा थंयसर तुमचे हात दवरून मागा आनी जेजू तुमकां गूण करतलो म्हणून. त्या वेळार हांवें म्हजे हात म्हज्या पाटीच्या सकयल दवरले आनी थंयसर दवरून म्हाका जेजून संपूर्ण गूण करचे खातीर मागणें केलें. तक्षणच एक सकत म्हजे भितर वाळून आयिल्लो अनुभव जालो आनी तेच घडये म्हज्या पाटीच्या कणांत आसलेली दूख नपैत जाली. आतां ती दूख म्हज्या पाटींत ना आनी हांव आतां संपूर्ण बरी जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 81 वर्स 1. देव आमचें बोळ, संतोशान ताका गितां गाया, जाकोबाच्या देवाक उल्हासान जयकार करा. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळ थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या हाताची मदल्या गांठींत कठीण दूख आसतली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां घालून तांचे कडच्यान देवाचें उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून मागतलें आनी 4 दिसांच्या विशेष सुटकेच्या आराधनांत म्हज्या हातांतली दूख गूण जावचे खातीर हांव मागून आसलें. दनपारच्या आराधनाच्या वेळार ब्रदर प्रकाशान अनाउन्स केलें की कोणाच्या कुडींत दूख आसा थंयसर तुमचे हात दवरून मागा म्हणून. तवळ म्हज्या हाताचेर हांवें हात दवरून म्हज्या हातांत आसलेली दूख कंप्लिटली गूण जावचे खातीर हांवें जेजू लागीं मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तेच घडये म्हज्या हातांतली दूख नपैत जाली देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 1. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी.